उत्तर तुझे ऐकूं कशेता सुम्या तुका घेवं कवललेता वेदी सरसिये तुझ्या जेवणात भाग घेता सुम्या तुझे थंय हांवें कोडता सुम्या तुझे थंय हांवें कोडता. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमची सुम्या आमची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ह्या मिसांत फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वगुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदां सावकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपद वेदार देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या खाकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता खाकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या खाकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थना. बावतीस मुंती आनी रोजलिनाच्या आत्म्याक मीस दिता चार्ली लोपेस. इनास मच्छाडूच्या आत्म्याक मीस दिता गिलबर्ट मच्छाडूक. आमी आमचे पासूत आनी आमचे सर फिरगस घरां पासूत आनी आमच्या सर सयऱ्या दायऱ्या पासूत आमी मागया. बापा तुज्या पुताची चूक महिमेवंत करून आनी पवित्र आत्म्याक धाडून सर्गीची दारां तुवें आमकां उगडली. येदे वर्त्या देण्याच्या वांटेली जाल्ले वरवीं आमची भक्ती फळाबरीत जावं आनी आमचो भावार तीर जावं. आमचे सुम्या तुज्या पुताची चूक क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी अग्रिप्पा राय आनी बेर्नीस कुंवर सेजारायाक पावली. ती फेस्तुसाक मेळूंक गेली. तांकां सबार दीस पर्यंत थंय रावोंक पडलें. ह्या संदर्भार फेस्तुसान पावलाचो प्रस्ताव राया मुखार घालो. तो म्हणालो, हांगा फेलिक्सान बंदेन दवरलेलो एक कैदी आसा. हांव जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मालगड्यांनी ताचे विरोध म्हजे लागीं फिर्याद दाखल केली आनी तो गुन्यांवकार म्हणलें तीर्प दिवचें म्हूण म्हजे लागीं मागलें. पूण कोणायकी ताच्या वादी हुजीर उबो करन आरोपा विरोध आपलो प्रतिवाद करूंक संप्रदाय दिल्ल्या करीत ताका शिक्षा दिवची रोमाच्या न्याय पद्दतीक विरोध म्हणून हांवें तांकां जाप दिली. त्या पासत ते हांगा आयिल्ल्या वेळार हांवें कांय गळाय केली ना. बगार दुसऱ्याच दिसा नितीसभा आपोवन हांव सिंहासनार बसलो आनी त्या मनशाक म्हजे उजीर हाडूंक हांवें हुकूम दिली. पूण ताचे विरोधी ताचे भोंवतणी उबे आसले तरी ते मांडटले म्हूण हांव चिंतून आसलो तसले खंयचेय अपराध तांणी मुखार हाडले नात. पूण तांचे समर्थी विशयांत आनी कोण एकल्या जेजू नांवाच्या मनशा विशयांत ताचे लागीं तांणी थोडी हुजीत चलयली. हो जेजू मरण पावलो पूण आतां जिवंत आसा म्हूण पावल सांगतलो. ह्या तराचे संगती कशें इत्यर्थ करचो म्हूण
म्हाका समजानासतना ताणें जेरुसलेमाक वचूंक आनी थंय ताची दर्याप्त जावंक ताका खुशी आसा गी म्हूण हांवें पावला लागीं विचारलें. पूण आपणाचो न्याय चक्रवर्ती हुजीर जाता पर्यंत आपणाक पर्या खाल दवरिचें म्हूण पावलान मागलें. देखून चक्रवर्ती सरशी धाडणीसर हांगासर तो पर्या खाल आसूं दी म्हूण हांवें फरमायलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव वाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसरूं नाका. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. प्रितुमे प्रास मळब जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्त करतेल्यां थंय. उदेंत आनी अस्तम जितले एकामेकाक पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काडून उडयता. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. थंय तावन सर्वांचेर आपली राजवटकी तो चलयता. तुमी देवदूतांनो ताची हुकूम पाळतेल्या बळवंत आनी पदवेदार बडव्यानो सर्वेस्पराक वंदिया. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. सर्वेस्परा जय जय हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा जय जय हालेलुया. हो पवित्र आत्मो तुमकां सर्व संगती शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सर्व तुमच्या उगडासाक हाडटलो. सर्वेस्परा जय जय हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा जय जय हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सात जुवां प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची सुबवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ जीव जातस जेसू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो. सिमांव जुवांवचे पुता, हाचे प्रासूर तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें ताका जाप दिली, वय सुम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेसून ताका सांगलें, म्हजे शिडयांक सरय. परतें दुसरे फावटी तो विचारी, सिमांव जुवांवचे पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली, वय सुम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेसून ताका सांगलें, म्हजे शिडयांक सरय. जेसून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव जुवांवचे पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेसून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसऱ्या फावटी विचारलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्याव, तूं सगळें जाणाय. हांव तुजो मोग करताय म्हूण तूं जाणाय. जेसून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बकऱ्यांक. सतूच हांव तुका सांगतां, तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तार दवरतलोय, तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयचे तराचें मोर्न पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हणलें. उपरांत ताणें ताका म्हळें,
म्हजो फाटलाव कर. जेसू क्रिस्तचें शुभ वर्तमान वाक्यानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मगाच्या बाबनो आनी भयणेन. समार संगती इत्यर्थ जातात जेवणा वेळार. देखून समार संगती आमी पळयता एका राष्ट्राच्या आनी एका राष्ट्राचे संगती एका जेवणाक बसल्या वेळार ते निर्धार जातात. ह्या जबाबदारी वांटून घेवची आमकां दिसून येता. आनीक आयच्या दिसाची वाचपां आमी पळोवंक गेल्यार तशीच आमकां दिसून येता. पयल्या वाचपांत आमी पळयल्या अग्रिप्पा राय आनीक ताची भयण शेजारी आयली आनी फेस्तुसान पावलो विशयांत थंयच्या लागीं उलयलें. आनीक चक्रवर्तनीच ताका एक निर्धार दिवच्या खातीर थंयसर उलयलें. फेस्तुसान ह्या दोनीच पंगडाच्या विशयांत वाद विवाद केल्या वेळार तोच बसकार बसून घेवन कितें इतिहाद करचें म्हणल्या विशयांत ताका समजलें ना. पावलू देवाक साक्ष दिवचें आमी हांगासर पयल्या वचपांत आमी पळयलें. आनी आयची शुभ आत्मान जरी तरी आमी पळयता हे शुभ आत्मानाची फाटली चरित्र अशी आसा. आमी पळयलें जेजू मेलो आनी जेजू जिवंत जालें. हे मदें आपोस्तलांक कितें करचें म्हणलें समजूंक ना. देखून केन्ना केन्ना ते भायर वेताले, केन्ना केन्ना सांगाता रावताले. जेजू जिवंत जावन आनीक जेजू सर्गार चड गेल्ल्या वेळारी सयत तशेंच तांचे जिवितांत घडलें. देखून तांकां कितें करचें म्हणलें समजूंक ना. आनी ह्या वेळार आमी पळयता पेद्रू म्हणटा आमी माशली पागूंक वशया. आनीक ते सगळे बाकी जाणांय तांचे सांगाता वेतात आनी त्या दिसाक ते माशली पागूंक वेतात. पूण त्या रातीक तांकां कसलीच माशली मेळना. पूण सकाळ जात आसतना दर्या वेळेर थंय जेजू बसून आसलोलो ब्रेकफास्ट तयार करपाची. आनी ह्या वेळार तो तांचे लागीं विचारता मासली कितें तरी आसा गी म्हूण घेवन. ते म्हणटात ना, सगळी रात आमी वावुरले पूण आमकां कांय मेळूंक ना. तर तुमचें जाळ आनीक सायडीन बुडया. आनी त्या वेळार 153 मासल्यो तांकां लाभल्यो. आनी ताचे उपरांत ते तडीर आयले आनी जेजून तांकां सांगलें बसा आतां आमी ब्रेकफास्ट करया. आनी त्या ब्रेकफास्टा वेळार ब्रेकफास्ट सगळे जाणांनी जेजू सांगता मासली आनीक भाकरी जेजून मांडले तयार केल्ली सांगता बसून तेणें खाली. आनी खावन जाता आसतना देखून आयचें शुभ आत्मानाचें पयलें वाक्य जावन आसा जेवण जाल्या उपरांत साखळेच्या वेळार हें ब्रेकफास्ट जाल्ले उपरांत जेजू पेद्रू लागीं विचारता पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गी. आनी पेद्रू जाप जावन आसलेली वय सुमया हांव तुजो मोग करतां. दुसरे फावटी तेच प्रस्न, तिसरे फावटी तेच प्रस्न थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. आनी अशें आमी पयले निमाणें ब्रेस्तारा विशयांत आमी आयकलें सांगाता जेजून जेवण केल्लें ताचें सांगाता. पूण जेजू जिवंत जाल्या उपरांत पयलें ब्रेकफास्टा वेळार हें घडीत घडलें. जबाबदारी वांटून घेवची, जबाबदारी दिवची ही थंयसर ह्या ब्रेकफास्टा वेळार केलें. आनी जेजून पेद्रूक बोकऱ्यांक सरय. पेद्रून सांगलें पेद्रूक सांगलें जेजून म्हजो फाटलाव कर. आनी हें अशें जेजून
आपणाची जबाबदारी हस्तांतर करून दिली सगळ्या शिसांक आनी प्रत्येक तरान पेद्रूक व्हरती जबाबदारी दिली. देखून आज आमकांय ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू आपोवन आसा आनी आमकां आज तेच प्रश्न विचारताय, तूं म्हजो मोग करताय गे. आनी आमची जबाब कितें जावन आसा म्हणलें आमी हर एकलो जाणा. जावंक पुरो आमी जेजू किंता चड बाकीच्या ह्या संवसारांतले चड संगती आमकां चड मोगाचे जावंक पुरो. पूण आज जेजू आमकां सांगता ह्या संवसाराचे चड वस्तू किंता ताचो मोग अती गरजेचो जावन आसा. ह्या मोगांत बरेपण आसा, ह्या मोगांत बचावी आसा, ह्या मोगांत खरें जिवीत आसा. देखून हे मिसांव आमकां हर एकलें करूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक आज आपुणें दिवन आसा. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाची कृपा आमी मागया. आमकां तुजे मोगाचे व्यक्ती करून तुजे मोगाचे मिसांव संवसाराच्या पंथाक पावूंक जाय आसली कृपा आनी आदार फावो कर म्हूण आमी मागता. आमेन. कणिक घेवन आमी आयल्या बाबा, ओपोवन दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो घोटो बाबा, स्विकार तूं करी बाबा. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्विकार करून अभय देमी सर्गिता. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्विकार करून अभय देमी सर्गिता. हे बाबा काणिको, हे बाबा काणिको, काणिको घेवन आमी आयल्या बाबा, ओपोवन दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो घोटो बाबा, स्विकार तूं करी बाबा, स्विकार तूं करी बाबा. म्हज्या भाव भयणीनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दया बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या आबो पवित्र बापा, तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानाचेर काकुळतीची दिश्ट घाल आनी तें तुका मानता तसलें जावच्याक पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्नाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेसू क्रिस्त आमचे सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. जीवन जावन मरणांतलो तो आपले सिसांक दिश्टी पडलोलो आनी ताचे दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार चडलोलो. अशें ताणें केली आमकां आपले देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कच्या संतोशाचे नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमचे सुमी आमची येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उनो घेतलो, तुकांदीन वसून तो मोडलो, तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नवें दिन वसलो, ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स, नवें आनी सस्नी कराराचें रगत, पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मुनचे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावतसो गोठ परगटुया. तुझ्या कुर्स आणि पुनर्जीवन पोना वरवी तोवी आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितचो उंडो आनी सर्वची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यबंद बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळीं याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामोळ पळ्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव क्वार मरिये देवाचे माये संगती, सांजुजे तिचो भाग्यबंद पती, भाग्यबंद धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाले ते सगळे भक्तां बराबर ससनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभाव तुका सुस्नाच्या सुस्ना. आमेन. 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 आमच्या सर्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे माग आनी आमचे सर्वोणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशानत रेखतले आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या आमचे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबताचे दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. समयांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळीची सेवनाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक